गोविंद फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन घडामोडी जाता आनी काल एक प्रेस कॉन्फरन्स येयलो बी जे पीच्या एस टीच्या हितूंतल्यान सावन आनी खूब तरेन विशय सांगले. थोड्या नांवां घेवन थोड्या नांव घेयनासतना आनी तितून म्हणल्यार प्रकाश वेळीप सराचेर खूब उलयले. वॉट इज युअर से? तुमची प्रतिक्रिया कितें आहा हेजेर? केन्ना म्हाका दिसता त्या वेळाचेर ह्या उटाचेर प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आसा त्या वेळाचेर प्रत्येक फावटी तूं म्हाका एक स्पेशली प्रश्न करतालो की तुजी प्रतिक्रिया कितें काय म्हणून. आनी हांव तुका सदांच सांगतालो की म्हाका खंयच्याच म्हज्या समाज बांदवाचेर उलोवपाक नाका किंवा म्हाका कोणाचेर कांय उलोवपाक नाका, कारण प्रत्येकान आपआपलें काम करप आसता आनी त्या समाजाची उदरगती कडेन एक मार्ग दाखोवप आसता किंवा उदरगतीच्या मळाचेर वावरप आसता. हें हांव तुमकां सदांच सांगतालो. एक विशय आज आमी लक्षांत धरपाक जाय की प्रकाश वेळीप हांचेर जे आज बरेचशे जाण उलयलेले आसात. मुळातूच एक म्हाका क्लेरिफाय करपाक जाय, खास करून म्हज्या गोंयच्या अनुसूचीत जमातीच्या सगळ्या भावांक भयणांक, खास करून गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या सगळ्या तळागाळांतल्या कार्यकर्त्यांक, की प्रकाश वेळीपाचो एक आर्ग्युमेंट आशिल्लो की उटा संस्था ही फक्त 14 जाणांची म्हणून. ताणेन एक उलयलेलें आसा की जी घटना, जी कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा त्या कॉन्स्टिट्यूशनाक ही 14 जाणांची नांवां सायट केल्लीं आसात, पूण त्या घटनेक जे रजिस्टर्ड केल्लें आसा तातूंत भितर खंयच्याच एसोसिएशनाच्या नांवान ते रजिस्टर्ड जालें ना. हें पयलू गोश्ट लक्षांत दवरपाची गरज आसा. हेजो अर्थ अशें न्ही की आज बरेचशे जाण दिशाभूल करपाक सुटिल्ले आसात की ही संस्था ही फक्त 14 जाणांची. अंडर 1860 रजिस्ट्रेशन ॲक्ट ऑफ सोसायटीज त्याचे अंतर्गत म्हजे माहिती प्रमाणे खंयच्या एका सोसायटीच्या नांवाचेर रजिस्टर करपाक शकना, कारण ताका तेजे प्रोसिजर्स, तेजे फॉलोअप, तेजो अकाउंट किंवा तेजो पत्र वेव्हार जर कोण करतलो जाल्यार तो एक मनशानूच करप आसता. आनी म्हणून घडये त्या वेळाचेर एखादी 14 जाणांची नांवां तातूंत भितर घातिल्ली आसपाक शकता, परंतु हे 14 जाण घडये त्या एसोसिएशनाक एटॅच आसपाक शकतले किंवा ते रिप्रेझेंटेटिव्ह आसपाक जाय, हें आमी न्हयकारपाक शकना. हांव परत एकदां सांगता की प्रकाश वेळीपान ही संस्था जी आसा ती 14 जाणांची अशें खंयच म्हणलें ना. ताणेन म्हणलां ही रजिस्ट्रेशन करता आसतना, कॉन्स्टिट्यूशन करता आसतना ही 14 जाणांची नांव सायटेड केल्ली आसा. दुसरी गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की आज उटा संस्था, हांव परत एकदां उलयतलो की उटा संस्था ही फक्त संपूर्ण म्हज्या गोंयच्या गावडा, कुणबी आनी वेळीप अनुसूचीत जमातींची संस्था आसा आनी ताजे खातीर कोणीन आपूण त्या सोसायटीचो भाग ना, हें ना, तें कोणी म्हणपाची गरज ना, कारण हेजे पयलीं आमी म्हणिल्लें आसा. दुसरो जो आर्ग्युमेंट जो आसा तो दुसरो आर्ग्युमेंट एक पुस्तकाचेर आसा. हांव अजुनूय म्हणटलो ही संस्था जी आसा हे सगळ्या गावडा, कुणबी, वेळीप ह्या समाजाची आसा हें म्हणटलो. परत एकदां सांगता, हांव ताका अनुसरून सांगता की हल्लीच 2015 गोमंतक बहुजन महासंघाची स्थापना जाल्ली आशिल्ली ह्याच सोसायटीच्या अंडर. तातूंत भितर एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की ही जी संस्था जी आसा ती वट्ट 27 जाती जमातीची आसा, पूण ह्या वट्ट 27 जाती जमातीची थंय नांवां येयले ना. थंय कोण तरी त्या समाजाच्या रिप्रेझेंटेटिव्हाची नांवां आयिल्ली आसात. हेजो अर्थ ते अशें जायना की हो जो गोमंतक बहुजन महासंघ जो स्थापन केल्लो आसा त्यांची जी रजिस्टर्ड नांवां आसात त्यांचीच जाल्ले अशातले कांय गोश्ट ते जायना, हें आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. हांव एक गोश्ट म्हणटलो, कोणाक हाजेर राजकारण करपाक जाय तें राजकारण करिनासतना तुमी निव्वळ समाजकारण करचें, हेच गोश्ट हांव तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां. तिसरी गोश्ट, आज उटा आनी गोमंतक गौड मराठा समाजाचेर सर्टिफिकेट इश्यू करपा खातीर आज बॅन हाडिल्लो आसा. म्हाका सजमना बॅन कित्या खातीर हाडिल्लो आसा. इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट आसपाक शकता किंवा उटा कडेन जे बॅनर वापरपाक मेळपाना
किंवा रबर स्टॅम्प वापरपाक मेळपाना, तेजो लोगो वापरपाक मेळपाना, हे खंयच्या कायद्याचे अंतर्गत किंवा खंयच्या त्या 1860च्या सेक्शनाच्या अंडर किंवा एक्टाच्या अंडर घातला तें म्हाका खबर ना. दॅट विल बी चॅलेंज अकॉर्डिंगली एज मेन्शन बाय द प्रकाश वळी, द प्रेसिडेंट ऑफ द उटा. हांव एक गोष्ट परत एकदा सांगपाक सोदतां की ज्या तरेन उटाचेर जी ऑर्डर जाल्ली आहा, जवळ जवळ रातच्या 7:30 वरांचेर ही ऑर्डर चल्ली, म्हणजे जणू काही ह्या उटा कडेन भरपूर एसेट आसा किंवा एक रातीन ते एसेट ट्रान्सफर करतले किंवा आपले आर्ग्युमेंट कशे, अश्यो केसीस म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार ऑफ साऊथ गोवा हेजे कडेन खूब कंप्लेंट आसा. ही एक स्पेशल केस ही भायर काडून विदीन 8 days भितर ताजेर बॅन घालता. हें कितें दर्शयता? तो डावट जो ह्या संस्थेच्या पदाधिकाऱ्यां भितर आसा ताणें म्हणिल्लें आसा की सरकारान हेजेर चवकशी करची. दुसरी गोष्ट, आणि ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर विचार जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता सरकारा कडेन जर मागपाना, सरकाराचे जर नजरे भितर जर हाडून दवरपाना जाल्यार कोणा कडेन हाडून दितले? हो एक प्रश्न आसा न्ही. आणि म्हणूनच कोणीनूच ते आपल्या आंगार ओडून बिडून घेवपाची कांय गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता. एक गोष्ट हांव परत एकदा सगळ्यांक सांगता की उटा संस्था ही तळागाळांतली अनुसूचित जमातीच्या चुली पर्यंत पावलेली आसा. ह्याच लोकांक तेंच्यांनी फायदो करून दिलो ना, तर SC, OBC आणि बाकीचे जनरल लोकांक सुद्धा ह्या संस्थेचे वरवीं आज बेनिफीट मेळिल्लो आसा. दुसरो आनी एक प्रश्न आसा की गाकुवेदाची आज हांगसर उल्लेख जाता परत परत. गाकुवेद ही सगळ्यांत ओल्डेस्ट संस्था, ज्या गाकुवेदा खातीर हांवूय बारीकसो कार्यकर्तो म्हणून आशिल्लो किंवा 2007 हें जाल्लो आसा. गाकुवेद संस्था आज व्हड कित्याक जावपाक शकले ना? उटा संस्था आज व्हड कित्याक जाली? आज जवळ जवळ 23 वर्सां जाली उटा संस्थेचें काम आसा, आनी हें काम कोणीन वेलें? त्या एकमेव जर तशें जर म्हणटा न्ही जाल्यार तो प्रेसिडेंट जो आशिल्लो तो प्रेसिडेंटान किंवा बाकीचे ताजे सकयल जे काम जे करतात तेंच्यांनी हें काम मुखार व्हेलें. गाकुवेद कित्याक मुखार वचपाक शकना? तांच्यांनी कित्याक वावटां हातान घेतले ना? हो एक विशय, हो एक प्रश्न उत्तर देण्यासारकें आसा. दुसरी गोष्ट, मदींच पॉलिटिकल रिजर्वेशन मिशन म्हणून हाडलें, तें आज खंय आसा? तातूंत भितर फूट कित्याक पडली? पूण उटान भितर केन्ना फूट पडले ना आनी केन्ना मुखार ती पडपाय ना. कारण हांवें हेजे पयलू सांगून दवरलेलें आसा की उटान भितर कोण सोडून गेले कांयच फरक पडपाना. कोण आयले जाल्यार तितून मोठो फरक पडटालो, संस्था आनी मोठी घट जातली. पूण उटाचें नांव म्हणटाचें आसा पळय न्ही तें कोण मिटोवपाक शकपाना. कोणीनूय कितलो सुद्दां जर प्रयत्न जर केलो हें जावपाक शकना. हें हांव एक सादो त्या उटाचो एक कार्यकर्तो म्हणून हांव सांगपाक सोदतां. कारण उटान ही फक्त एक संस्था न्ही, ही एक चळवळ जावन आसा. उटा येणारें जनरेशन जें आसा तें एक ज्ञानपीठ जावन आसा. उटान जो आज लढो दिल्लो म्हणून बरेचशे आज प्रमोशन्स जाल्ले आसात. हे जे कोण आज उलयतात पळय न्ही तांकां आज ताजो चड बेनिफीट जाल्लो आसा आनी खास करून सरकारी कर्मचाऱ्यांक चड फायदो जाल्लो आसा. हेवूय तांच्यांनी तितलेंच मतीन दवरपाची गरज आसा. आज जितल्यो योजना ज्यो आयिल्ल्यो आसात त्यो उटाच्या एफर्टांतल्यान हाडिल्ल्यो आसात. खंयच्या एका सरकारान आमकां हें खातें दी किंवा तें कमिशन दिलां अशें कोणूच म्हणपाक शकपाना. कारण ह्या कमिशना खातीर आनी ह्या खात्या खातीर आज उटान 2 जीव गमयलेले आसात. कित्येकशे जाणांक कादय भोगिल्ले आसात, कित्येकशे जाणांक उदकाचे फवारे घेतिल्ले आसात, कित्येकशे जाणांक लाठीचो हल्लो घेतिल्लो आसात. हेवूय आमी तितलेंच लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की उटा संस्था ही लोकांच्या मनांतली, काळजांतली, हृदयांतली संस्था आसा आनी तिजो कोण वापर करपाक शकना. बरेचशे जाणांनी तिजो वापर केलो, गूड बाय म्हणलें आनी मागीर तांकां दिसलें की आतां ह्या संस्थे कडेन रावन काय. कारण हे तेंचे विचार न्ही, हे दुसऱ्यांनी लादिल्ले हे विचार जावपाक शकता. तोच मनीस उटा सोडपाक शकता जेका स्वार्थ आसा, जेका अर्थ आसा. हें हांव सांगपाक सोदतां. हांव एक गोश्ट हे सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. आज ज्या लोकांनी प्रकाश वेळीपाचेर जे उलयलेले आसात
तांकां तागडीन जर एका पारड्यान जर घातले आणि प्रकाश वेळीपाक एका पारड्यान जर दवरले, निश्चितूच प्रकाश वेळीप ह्या सगळ्यांचे जे कोणी उलयले आसा तेजे वेळार सर्रास वयर आसतलो, कारण प्रकाश वेळीपा बरोबर सगळो एसटी समाज जेणी जेणीन ह्या मुवमेंटान भाग घेतिल्लो आसा तो तेजे बरोबर आसा. आनी हांव सांगतलो, प्रकाश वेळीप इज अ टॉल लिडर ऑफ द एसटी कम्युनिटी. दुसरी गोष्ट, ह्या गोष्टी कडेन वता आसतनाच हांव परत म्हणटलो की जेणे जेणे कोण उलयतात, खंयच्याय पक्षात आसतलो, XYZ पक्षात आसतलो, हांव तांकां एकूच म्हणटलो, खरो जर ह्या समाजाचो जर तांकां जर अभिमान जर आसा जाल्यार जशें प्रकाश वेळीप्यान आपल्या पक्षा बरोबर हो समाज सुद्दां तितलोच म्हाका समान आसा किंवा मोठो आसा हें वारंवार दाखोवन दिल्लें आसा. हे जे कोण उलयतात तांकां कापसाद आसा का, पक्षापेक्षा आपलो म्हजो समाज म्हाका मोठो, ती गुडी खांद्यार घेवपाक तांकां कापसाद आसा का, हेवूय तेंच्यांनी जाहीर करचें. जाहीर जर करचें जाल्यार हे प्रश्न जे आज उपस्थित केल्ले आसात त्या प्रश्नाचेर तेंच्यांनी आज आवाज काडचो, इतलेंच म्हजें हांव तांकां सांगपाक सोदतां. दुसरी गोश्ट, आज एक तडफातडफी हेजो एक निकाल येता आनी तातूंतले दोग जाणांनी म्हणिल्लें आसा की खंयचे देवळान येवचें किंवा सरकार हितून इन्वॉल्वड आसा ना आसा हें देवळान येवन सांगचें. हांव देवळान येवचे पेक्षा हांव एकूच गोश्ट सांगतलो, ते रजिस्ट्रार जो आसा त्या रजिस्ट्राराक तेजे फोन चॅक करचे, कोणाले ताका फोन आयिल्ले आशिल्ले किंवा खंयचे पियेले ताका फोन आयिल्ले आसात ते त्या 8 दिसां भितर तागेले फोन चॅक करचे आनी नंतर काही गोश्टी येवच्यो. आनी म्हाका दिसता उटा संस्था जेणे तें कितें म्हणलं पळय न्ही, ते खंयचे देवळान येवपाक तयार आसले ह्या लोकांनी सांगचें. जर उटाचे जर कोण पदाधिकारी जर येना जाल्यार स्वता गोविंद गवडी येवपाक शकता. खरोखरूच त्या रजिस्ट्राक तेंच्यांनी हाडटा म्हणलं न्ही देवळान, ते देवळान किंवा खंयच्याय त्या देवाच्या जाग्या कडेन तेणी हाडून दिवचो. जर उटाचे सगळे कार्यकर्ते येतले आनी जे एलिगेशन जर कितें जर केल्लें आहा तातूंत भितर कोण, आनी एक गोश्ट सांगता, परत एकदां ती परत बायट आयकया की प्रकाश वेळीपान आनी बाकीचे जे कोण जे बशिल्ले आशिल्ले तांणी अशें खंयच म्हणलें ना की हातूंत सरकाराचो इन्वॉल्वमेंट आसा. पत्रकारांनी तांकां प्रश्न केल्लो आसा की तुमकां दिसता हातूंत सरकाराचो हात आसा. ताणीन म्हणलां की आमचो सोदपाचो प्रयत्न आसा. आतां कोण जर बातमी जर तांकां जाय तशी जर करता जाल्यार तें म्हाका कांय खबर ना. दुसरी गोश्ट, ह्या सरकारान खंयच्याच एका पक्षाक नॉट सरकारान उटान खंयच्याच एका पक्षाक शिटकावणी दिली ना. पत्रकाराक प्रश्न करता आसतनाच, पत्रकारांच्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना ह्या लोकांनी म्हणिल्लें आसा, उटाच्या सदस्यांनी कार्यकर्त्यांनी म्हणिल्लें आसा की आमचेर जो आज अन्याय जाल्लो आहा, ज्यो काही गोष्टी डिमांड आज आमी मांडीत आसा तातूंत भितर एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा, ह्या सगळ्या गोमंतक गौड मराठा समाजाचे सर्टिफिकेट आज समाज सर्टिफिकेटीचेर आज बॅन घाल्लेलो आसा. ही समाज सर्टिफिकेट कित्याक जाय? घडये आमी जर पळोवपाक जर गेले जाल्यार समाज सर्टिफिकेट ती मॅन्डेटरी आसपाकूच अशातली कांय गोश्ट ना. पुणून जो इश्युईंग जी ऑथॉरिटीज आसा, जो ऑफिसर आसा, ताका एक तें बरें पडटा की खंयच्या समाज एका ते एप्लिकंटाक रिकमेंड करता की दॅट पर्सन ऑर एप्लिकंट बिलोंग्स टू द एसटी कम्युनिटी. आनी म्हणून ही समाज सर्टिफिकेट आज संपूर्ण भुरग्यां भितर जेंका समाज सर्टिफिकेटीची गरज आसा तेंचेर आज एक असो तरेचो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण आसा की म्हाका एडमिशनाक सर्टिफिकेट जाय, म्हाका जाय. ती सर्टिफिकेट जर काडटलो जाल्यार समाज सर्टिफिकेट कोणाकडे मेळटा, त्या वेळाचेर हे वता, त्या वेळाचेर बॅन जाल्ले आसा, अश्यो सगळ्यो काही गोश्टी सांगता. ह्या कितूनच्यान कोणाक फायदो जालो, कोणाक नुकसाण जालो हो विशय आसा. उरली गोश्ट उटाच्या कमिटीचेर कोणाक येवपाक जाय, हांव म्हजे सदांच भाशणाक सांगतालो, अरे हे आजच्या युवकांनी ही उटा संस्थेची जबाबदारी घेवची, पण कोणूच येवपाक शक्यना, सोदिनात. आनी येतले जाल्यार फक्त खुर्च्यो गरम करपा खातीर आमकां ती उटा संस्था न्ही, तातूंत भितर तुमी पयलू काम करपाक जाय, तातूंत तुमी अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय. जशें हे आतां पक्षान आसा तांचे सिस्टम जी आसा त्या सिस्टमे भितर बसपाक जाय, तें काम करप आनी नंतरच तुमी पदान पद आमी तुमचे बरोबर सदांच आसा हें म्हजें हांव प्रत्येक भाशणाक आज सांगत आयिल्लो आसा. पूण हेंका कितें जाल्लें आसा की
कोणाक तरी आडमेळी दिसता, कोणाक तरी कितें दिसता. दुसरी गोष्ट, उटाचो म्हाका दिसता खंयच्या त्या राजकीय फुडाऱ्यान फायदो घेतलो ना. उदाहरण दिता हांव. प्रकाश वेळी 2012 निवडणुकीक उबो रावलो, हरलो. जर उटाचो जर फायदो घेतिल्लो आशिल्लो न्ही जाल्यार प्रकाश वेळीपाक तिकेट दिता आशिल्ले. वासुदेव मेंगावकर खंयचे तरी दुसरे पक्षाक गेलो, हरलो. गोविंद गावडेन खंयच्या पक्षाची अपेक्षा भरूं नाशिल्ली, पूण गोविंद गावडे 2012 हरलो. म्हणजे उटाचो फायदो खंय घेतले हे जे कोण उलयतात पळय न्ही, तेंच्यांनी सांगचें उटाचे पदाधिकारी किंवा ह्या प्रकाश वेळीपान खंयचे फायदो घेतलो तो तेंच्यांनी जगजाहीर करचें. हांव आनी एक गोश्ट सांगपाक सोदतां. प्रकाश वेळीपाची उंचाय जी आसा पळय न्ही आनी तेजी डेप्थ जी आसा पळय न्ही ती तेजे कामांतल्यान तेणी प्रूव केल्ली आसा. हे जे कोण आज उलयतात जेंकां म्हाका तरी दिसना रे तांकां ते स्वताच्या तकलेन थंय उपस्थित राविल्ले आसात. तातूंतले एक दोग जाणां कडेन म्हजे एक मित्राचो तांकां फोन आयलो. तांगेले शब्दूय कितें आशिल्ले ते म्हाकाय खबर आसा. तांचे नांवांय हांव योग्य टायमाचेर हांव सांगतां. त्या वेळाचेर तांकां कितलो मोग आसा, हें आसा, तें आसा, त्योय गोश्टी हांव सगळ्यांक हांव सांगतलों वेळ येता तेन्ना. पूण हांव इतलेंच सांगतलों, तुमी खंयच्याय पक्षाक जॉयन जावात, तुमी खंयच्याय पक्षा कडेन चलात, पूण उटाच्या वाटेक मात येवं नाकात. हें हांव परत एकदां ह्या लोकांक सांगपाक सोदतां. तुमकां काम करपा आसलें तुमी काम करचें आनी एक उटा बंद करपाक शकता. उटा कोणूच ह्या संवसारान बंद करपाक शकना. कारण एक उटा बंद पडली, दुसरी जन्माक येतली, तिसरी जन्माक येतली, चवथी जन्माक येतली. हेवूय ह्या लोकांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. कारण उटाचो आतां बॅनराची कोणाक गरज ना. उटाचे कार्यकर्ते जे आसात पळय न्ही हेच स्वता एक बॅनर जावन आसात. तळागळांतले जे लोक जे आसात होच एक तांचो स्टॅम्प जावन आसा. आनी कारण ही उटा हे हांव एक केंद्रबिंदू ठरलेली एक संस्था जावन आसा. हांव संस्थे पेक्षा ती चळवळ अशें म्हणटलो. आनी हांव म्हणूनच म्हणटा, ज्यांच्या लोकांच्या सांगण्या वयल्यान जर तेंच्यांनी हें जर केलें ना, जर तांकां देवळान येवपाचो कितें जर तेंच्यांनीच जो प्रश्न जो मांडिल्लो आसा जाल्यार हांव म्हणटलो ते जर आयले घेवन आनी आमकां जर तांणी सांगलें किंवा प्रकाशाक सांगलें किंवा बाकीच्या सगळ्यांक जर सांगलें जाल्यार हांव म्हणटलों तांकां आमी खरंच सलाम करतलो. गोविंद गावडे तरी सलाम करतलो, नाल्यार तांकां हांव गुलाम म्हणटलो. परत एकदां सांगता, ह्या लोकांनी आपली जबाबदारी घेवपाची आज गरज आसा. खंयच्याच सरकाराचेर उटा संस्था किंवा प्रकाश वेळीप कांय उलयलें ना आनी सरकाराचेर उलयलेलो आसा. सरकाराचेर इतलेच खातीर उलयलेलो अशें म्हाका दिसता की तांच्यांनी तांकां याद करपाक जाय की सरकार हो जो आसा ताका जर सांगना जाल्यार कोणाक सांगतले. हो सादो प्रश्न आहा. घरांतल्या बापायक जर आपलो एक भुरगो जर आपल्याक बापा हें जाय किंवा तुवें हें कितें केलें हें म्हाका तुगेलें मान्य ना हें जर बापायक जर सांगपाना जाल्यार कोणाक सांगतले. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक किंवा मंत्री पंच सरपंचाचेर जर टिका जर करना जाल्यार सर्वसामान्य मनशाचेर टिका करतले. हो एक ह्या लोकशाहीन जो वावरता पळय न्ही तेंच्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. दुसरी गोश्ट, हे जे आज जे कोण काय उलयलेले आसात किंवा जेंच्यांनी आज कंप्लेंट घातिल्ली आहा तेंच्यांनी ह्या उटाचे चळवळीक कितलो सहभाग दाखयलेलो आसात तेवूय जाहीर करचें. कितल्यो सभा तेंच्यांनी वाड्या वाड्यार वचून घेतिल्ल्यो आसात तेजी एक तरी देखा प्रूफ तेंच्यांनी दाखोवन दिवचो. जर तांकां जर दिसता अजुनूय आमकां उटा खातीर काम करपाक जाय, हांव तांकां सदांच सांगलां. जावं ते पॉलिटिकल मिशनाक ज्या वेळाचेर ते म्हाका मेळपाक गेले त्या वेळाचेर हांवें तांकां उघडपणेन सांगिल्लें आसा, हांव तुमी चलात फुडें, हांव तुमचे बरोबर आसा. किंवा गाकुवेदाचे चळवळीन तर गोविंद गावडे बरोच पयलो आशिल्लो. फक्त लिडरशीप जी आसा ती 2007 हांवें घेतिल्ली आसा तेवूय हांव मान्य करतलो. म्हाका दिसता बरेचशे जाणांक खबर आसा. मार्दोळा आमगेले तो आनंद म्हणून थंय किंवा आमी खूब जाण आमी मिटींग घेतात तातूंत भितर वाद ना. आनी कोणीनूच ते हांवेनूच केलां ते तुवेनूच केलां अशें म्हणपाची कांय गरज ना. पूण हांव परत एकदां हांव सांगतलो की उटा ही सगळ्या गावडा कुणबी वेळीप ह्या समाजाची संस्था आसात. फक्त शब्द कितें उलयला ताणीन हातीन घेवन म्हणिल्लें आसा एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन हें सांगपाक जाय. प्रकाश वेळीपान ही आपली संस्था किंवा ह्या 14 जाणांची संस्था अशें खंयच म्हणलें ना. आनी जर ताणें तशें जर म्हणलां जाल्यार लेट मी रेक्टिफाय, लेट मी
लेट मी सगळ्या हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तर तशें जावपाक शकना. ही संस्था सगळ्यांची जावन आसा. दुसरी गोष्ट, एमिकेबल जे सोल्युशनाचो जो विशय जो आसा तो काही गोष्टी जे आसात पयलीं हेजे पेक्षा हांवें म्हाका दिसता बरेचशा फुडाराक ज्या वेळाचेर हांव आमदार आशिल्लो, मंत्री आशिल्लो, त्या वेळाचेर फार्मागुडी टुरिजमाक हांवें बरेचशा फुडाऱ्यांची मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. कोणी प्रयत्न करूना अशें कोण म्हणपाक शकना. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, तीनदां न्ही, 4 फावटी सुद्दां हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. सगळ्यागेर हांव परत याद करून दितां, पांडुरंग मडकयकाराच्या घरान मिटींग जाल्ली आहा. म्हाज्या राजीव गांधी कला मंदिरान थंय मिटींग जाल्ली आशिल्ली. फार्मागुडी टुरिस्टान मिटींग जाल्ली. एन नंबराचेर आज मिटींग गोविंद गावडेनूच घेतिल्ली आहा. हे जे कितें विशय जे आज प्रलंबीत जे सरकारा कडेन आसा तेजे फॉलोअप गोविंद गावडे ज्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्लो त्या वेळाचेर सगळे फॉलोअप केल्ले आहा. कागदपत्रांय आसा आनी रिस्पेक्टीव ह्योय सगळ्यो काही गोश्टी आसा. हें कोणीच डिनाय करपाक शकना. हांव इतलेंच म्हणटलों की उटा संस्था परत एकदां सांगता, खंयच्या एका राजकीय पक्षाक बांदिल्ली एक संस्था न्ही, ती एक लोकांची एक चळवळ जाल्ली आसा. हांव इतलें म्हणटलों की दुसरी गोश्ट आनी एक तातूंत म्हणिल्ली आसा, कोण तो बार्बोजो म्हणटा तो, ताका प्रकाश वेळीपाची जर तांकां एलर्जी आहा, प्रकाश वेळीप एकटो म्हणल्यार उटारी, हांव हें परत तांकां सांगपाक सोदतां. आनी कितले मोर्चे घेवन येवपाक आसा, कोणाचेर कितें घेवपाक तांणी अवश्य येवचें. त्या प्रकाश वेळीपाच्या घरा कडेन जर येतले न्ही, थंय तुमकां माची बिची तुमची सगळी वेवस्था फुलां बिलां सगळी ती उठा संस्थेचे सगळे पदाधिकारी करतले. तुमी येवचें, हें म्हजी एक मागणी आहा. कारण जो पर्यंत ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी करना तो पर्यंत म्हाका दिसता कितें सत्य आनी कितें चूक आहा पळय न्ही हें लोकांक कळपाना. सत्ता ही 2 दिसांची आसा. आमकां ह्या लोकां खातीर शेगीत काम करपाक जाय. कारण गेली कित्येक वर्सां ह्या चिड्डल्ल्या माड्डिल्ल्यांचो आज आवाज जर जावन आसा जाल्यार उटा संस्था आसा. बरेचशा बहुजन समाजाचे वेगळे वेगळे जे घटक जे आसात ते समाज जे आसात, तो खारवी समाज आसूं किंवा एन नंबर ऑफ गावडा आसूं हें आसूं, त्यांची सविस्तर रितसरपणे फूट घालपाचें काम आज पर्यंत चल्लें आहा. पूण आज उटा कडेन ते पयलेच फावटी येयल्ले आसात. पूण हांव परत एकदां ह्या सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, कितले हे शेड्डे पाड्डे गड्डे हे कितले एकठांय जर आयले किंवा तेंच्यांनी कितलोय रंग बदलपाचो प्रयत्न जर केलो जाल्यार उटा कडेन हे खेळपाक शकपाना. कारण ज्या उटान बरीचशी सरकारां घडयलेलीं आसात हेंवूय तेंच्यांनी मतीन धरपाची गरज आसा. आनी त्या संस्थेचेर मात फाटल्यान आड येवचें न्ही, इतलेंच म्हजी नमळायेची तेंचे कडेन मागणी आसा. परत एकदां सांगतलों, प्रकाश वेळीपाच्या बरोबर आख्खो गावडा कुणबी वेळीप हो जनसमुदाय आसा. आनी हांव म्हणटलों, जे ह्या लोकांची ज्यांनी ताचेर आरोप केल्ले आसात ताणीन आपली हिस्ट्री तपासून पळोवची. तुमी खंयच्यान खंय आयिल्ले आहा, तुमी खंय बुडिल्ले, तुमी आज तुमच्या फायद्या खातीर खंय खंय कोणाचेर आरोप करता. प्रकाश वेळीपान खंयच फायदो घेतले ना. प्रकाश वेळीप आपल्या हिमतीचेर, आपल्या बुद्धिमत्ताचेर, आपल्या कामांतल्यान वयर आयिल्लो आसा. फुडें वचून जर हांव हांकां आज तांकां फक्त हांवें गुलाम म्हणिल्ले आहा. फुडाराक जर म्हाका जर उलोवचें जर पडलें जाल्यार हांव इतलेंच म्हणटलों, हांव तांकां क्वेश्चन मार्क घालतलों की तुमी खंयच्या तरी कोणाच्या सांगण्या वयल्यान मान हालयची न्ही. आनी मान जर हालोवची जर पडली जाल्यार आमचे कार्यकर्ते जे आसात तुमचे घरान येवन जाप विचारपाची कापस्तादूय ह्याच कार्यकर्त्यांक आसतली. मागीर तो आमदार आसूं, तो मंत्री आसूं, मागीर तो जिल्ला पंचायत आसूं, तो सरपंच आसूं किंवा तो त्या सरकारांतलो आनी कोणूय आसूं, आमकां तेंचे कांय पडिल्लें ना. पूण एकूच गोश्ट सांगता, ह्या समाजा कडेन वाट लावपाचो कोणी प्रयत्न करचो न्ही. आमी म्हणिल्लें आहा, फर्मागुडीच्या त्या हिस्टोरीक अशा सभेंतल्यान हांवें सांगिल्लें आसा, जे कोण उटाच्या वाटेक येतले तेंची आमी वाटूच लायतले. शेवटचो शब्द हांव तांकां सांगपाक सोदतां. बरे भशेन तुमी ह्या समाजाचें काम करचें. पदां जाय तेज्या खातीर तुमी पदां खातीर काम करचें. आनी येणारी काही गोश्टी निवडणूक येवची, ह्या लोकांक जर पद जर जाय, तुमचे कडेन कितले कार्यकर्ते आहा ते कार्यकर्त्यांक घेवन त्या सभेक उपस्थित रावचे. इतलेंच म्हजें तुमचे कडेन मागणी आहा. आनी जर कितें जर विशय जर आहा जाल्यार तुमी बसोन सुटावे करचे
म्हजी जर कोणाची गरज आसली जाल्यार तुमचे खातीर हांव सदांच उबो आसतलो. पूण बहुजन समाजाचो जो आज आवाज जो आसा तो आवाज आज सप्रेस करपाचें षडयंत्र जर कोण जर रचता जाल्यार तेंच्यांनी तें कृपा करून रचचें न्ही. हेजे पलटवार तुमकांच ताजो भोगतलोय अशें म्हाका तरी दिसता. कारण ज्या तरेन सगळ्यो काही गोश्टी आज आवाज अंडर करंट जो आसा तो अंडर करंट जर वयर जर आयलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक शॉक येवन शॉक लागतलो अशें म्हाकाय जर दिसता. आनी म्हणून हांव म्हणटलो की सांबाळून करचें. आनी हांव एकूच मागणी करतलो, जे कांय गोश्टी हांवें डिमांड केल्लो आहा, तुमी जर सत्यान जर आसा जाल्यार देवळान येवचें, म्हाकाय पळोवपाक जाय. दुसरी गोश्ट आनी एक गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां, तेवूय हांव मान्य करतलो. हे जे कोण कंप्लेंट जे फायल केल्ले आसात न्ही, घडये एकाचेर उठ्ठा चुकलां आसतलें. 2 टर्म जी आनी एकूच गोश्टीचेर तांणी बोट दवरलेलें आसा की 2 टर्म कन्सिक्युटीव आसले म्हणून तें कॉन्स्टिट्युशनासून आसा. आमी हें मान्य करतलो, कारण हांवें तें केन्ना पळोवं नाशिल्लें. पूण यदा कदाचित तांकां खरें म्हणल्यार जो रजिस्ट्रार जो आसा, हे प्रत्येक फावटी रिन्युअल जर कोणी जर केल्लें आसा तें रजिस्ट्रारान केल्लें आहा. म्हणजेच हातूंत भितर सरकारूय चुकिल्लो आसा. जर 2 टर्म जर तेच जर अधिकारी तेच जर अध्यक्ष जर आशिल्ले जाल्यार ह्या रजिस्ट्रारान त्या संस्थेक कित्याक केन्नाय सांगलें ना? हो अत्यंत महत्वाचो प्रश्न आसा. म्हणजेच मुळातूच रजिस्ट्रारचें ऑफिस जें आसा तें खूब चुकिल्लें आसात आनी आपली चूक धापपा खातीर तेंच्यांनी ही ऑर्डर दिल्ली आसा का? होय अत्यंत महत्वाचें. ह्या प्रश्नाचें सुद्दां उत्तर जें आसा पळय न्ही तें दिवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. हाडात रजिस्ट्राराक देवळांत, उठाचे कार्यकर्ते येतले आनी एकूच परत एकदां सांगता, येयात मोर्चे घेवन, प्रकाश वेळीपाच्या घराचेर मोर्चे घेवन येवचो, होय तांकां आव्हान जावन आसा. आनी तिसरी गोश्ट, गुलाम जावचे पेक्षा आपलो स्वाभिमान आनी अभिमान आनी ह्या समाजाचो ताटीचो कणो जो आसा तो ताठ जगपा खातीर तुमी जगचे. दुसऱ्यांच्या थिंक टँके वयल्यान विचार न करता स्वताची जी बुद्धिमत्ता जी आसा ती घाणान दवरचे पेक्षा स्वताच्या बुद्धिमत्तेचेर त्या समाजाक ही योग्य दिख दिवची, इतलेंच म्हजें शेवटचें ह्या सगळ्यांक सांगणें जावन आसा. बाब ह्या विशयाचेर उलयत जाल्यार काळ पळयत आनीक एलिगेशन्स केल्या की ताणें अवॉर्ड घेतलो आपणाकूच, आपणेनूच हें केलें, कमिटीन तोच मेंबर आशिल्लो तेणेनूच अवॉर्ड घेतलो. इतलीं वर्सां तो पार्टीन आशिल्लो पूण पार्टयेक तेणें केन्नाच हें करूंक ना, हेल्प करूंक ना. वॉट आर दीस ऑल एलिगेशन्स सी पळय, हांव पार्टीक ताणें कितें हेल्प करूं ना तें करूं ना, आय कॅनॉट कमेंट ऑन दॅट. इट इज इंडिविज्युअल. तो स्वताचो वैयक्तीक तेजें मत आसपाक शकता, कळ्ळें न्ही. दुसरी गोश्ट तो एवॉर्डाचेर जे कितें उलयतात पळय न्ही, पळय एवॉर्ड एक मनीस दिवपाक शकना. एवॉर्ड जर दितलो जाल्यार कमिटी आसता, तें RTIचे अंडर घेवचें. ताका एवॉर्ड ताणी स्वता दिल्लो आसा, घेतिल्लो आसा का ताका तो दिल्लो आसा, हेवूय चवकशी करची. प्रकाश वेळीपाची ही फक्त तांकां एलर्जी आसा, अरे तो त्या सहकार क्षेत्राचो महर्शी जावन आसा. अरे ताणीन ज्या आमच्या कश्टकरी समाजाक शेतकरी समाजा खातीर जें काम केल्लें जें आसा पळय न्ही, म्हणून हांवें म्हणिल्लें हे सगळे जे लोक जे कोण उलयतात म्हणजे तांकां एकठांय दवरले, एका तागडेन दवरले. आनी प्रकाश वेळीपाक एका तागडेन जर घातलो न्ही जाल्यार प्रकाश वेळीप खूब वयर आहा. आज ताका ऑल इंडिया लेवलाचेर तेज्या नेमणूक जाल्ले आसात अखिल भारतीय ह्या संस्थेचेर. हें कितें सांगता? थंय तेणी इन्फ्लुअन्स लायलो. सहकार फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन तो चलयता. ह्यो कितें सांगता? अरे हांव एकूच गोश्ट सांगता, हांव हें म्हणटलो, जर ते जर अशें जर म्हणटात पळय न्ही, जे कोण जर म्हणटा पळय न्ही, हांव सांगतलो, परत एकदां सांगतलो, ह्या लोकांक प्रकाश वेळीपाच्या जोत्याच्या वाणा कडेन सुद्दां बसपाची लायकी ना. तेंच्यांनी अभ्यास करचो आनी मागीर तेंच्यांनी एलिगेशन करचें. फाटलें कितें आसा ते कोणी ते बाकीचे कितें काडटात ते म्हाका लागना, पूण ताणीन जे ते वेळाचेर उठा संस्थेची जबाबदारी आनी सुत्र कोणी दिल्ली, गोविंद गावडेन दिवना. ते जे कोण मुख्य जे आशिल्ले तांच्यानूच ताच्या हातान सुत्र दिल्लें आहा. मदीं तो नाशिल्लो, मदीं दुसऱ्या कडेन आशिल्लें. ताका जे ते वेळाचेर कमिटी सांगता, अरे साहेब तूंच तें पळय,
आणि ते अनओपोज जाल्लो आहा. तेणी सुद्दां इलेक्शनाच्यान तेणी ते फॉर्म भरले आनी तो निवडून आयला ना. हो विशय आसा. कितें त्रुटी आहा पयलीं त्यो त्रुटी आमी पयस करपाक शकता. पूण ते एलिगेशन घालूं नाका आनी लोकांक त्रास घालूं नाका. हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगता, उठा ह्या संस्थेच्यो प्रत्येक गांवांनी बैठकी पयलूय सुरू आशिल्ल्यो, आजूय सुरू आसा आनी मुखार सुरू आसतल्यो. आणि एक तुम्ही यू हॅव बीन टायम अँड अगेन सेईंग रेजिस्ट्राराचो विशय हाडलो तुम्ही, तितून दुसरे हेंचेर मोर्चा घेवन या पळोवया बा म्हणले. इज इट दॅट गोविंद गावडे इज टोटली बॅकिंग प्रकाश वेळीप? ऑफकोर्स प्रकाश वेळीप हो उठाचो अध्यक्ष जावन आसा. तांच्यांनी एक प्रकाश वेळीपाचेर हो उलोवना. प्रकाश वेळीप कोणा खातीर उलयलेलो आसा? प्रकाश वेळीप हो संपूर्ण गोंयच्या अनुसूचित जमाती खातीर, म्हणजेच गावडा, कुणबी, वेळीप ह्या समाजाचे तो प्रतिनिधित्व करता त्या उठाच्या माध्यमांतल्यान. एकटे प्रकाशाची उलोवप म्हणल्यारूच ह्या सगळ्या समाजाचे उलोवप, आणि ही जबाबदारी म्हाकाय आसा, तेजें ज्ञान म्हाका आसा, तेजें भान म्हाका आसा. म्हणून हांव प्रकाश वेळीपाक 100% समर्थन करतलो. ज्यो काही गोष्टी ताणें उलयलेल्यो आसात त्यो काही गोष्टी कडेन तो लोकांच्या हिता खातीर उलयलेलो आसा. ताणें उलोवप म्हणल्यार लोकांच्या भवितव्या खातीर उलोवप. फुडें फाटीं कितें आसा तें चर्चेंतल्यान सुटाव जातलो. कारण प्रकाश वेळीप्यान ह्या उठाच्या माध्यमांतल्यान बरेचशे पत्र वेव्हार केल्ले आहा. कोण डिनाय करपाक शकना, ताजो विटनेस हांवूय आहा. एक पळय, त्या वेळाचेर एखादे इश्यू नासतले, पूण आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा पळय न्ही, तें त्या देवाचेर सातत्यान उलयताले. खंयच बंद जावना. मनोहर पर्रीकर आशिल्लो किंवा आमचो दोतोर प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा ताजे कडेन सुद्दां सातत्यान फॉलोअप केल्लें आहा. इट इज नॉट मीन दॅट रस्त्यार येवन उलोवपाची गोष्टी गरज ना. आज कित्याक उलोवपाक भाग पडलें? कारण तेंच्यांनी आज मर्माक हात घातलो न्ही रे. उठा संस्थेचे तुम्ही आज बॅनर वापरपाचे, सभा घेवपाची, लोगो वापरपाचो ना, रबर स्टॅम्प वापरपाचे ना, इथपर्यंत तुमची मजल पावली. कोण उलोवपाना? कोण उलोवपाना? सादी गोष्ट आसा न्ही रे. म्हणून हे उलोवप म्हणजे हो जो चिखल जो आज हे कोणीन घेतला, जे लोक हितून इन्वॉल्वड आसा त्याच लोकांनी घेतला आसा, त्याच लोकांनी ताका सोल्युशन काडून हो विषय सादो आसा न्ही रे. So how you are watching or looking at a close eye on all this other? हांव डेफिनेटली सी, हांव सदांच म्हणिल्लें आहा, परत एकदां हांव हे सगळ्यांक चॅलेंज करता. गोविंद गावडेन सदांच सांगिल्लें आसा, पक्षापेक्षा म्हाका समाज मोठो जावन आसा. ह्या लोकांनी सांगचें, पक्षापेक्षा आपल्याक समाज मोठो. चॅलेंज दिता हांव तांकां सगळ्यांक. तेच बरोबर ज्या पक्षान हांव आसा त्या पक्षा खातीर हांव कामूय केल्लें आसा आनी सदांच आमी काम करतले. दॅट इज अ इंडिव्हिज्युअल प्रश्न आहा. प्रकाश वेळीपेन काम केल्लें आसात म्हणजे हांगा कितें जालां, तारतंत्र म्हणटा तें कांयच ना. कोणाचेर उलोवप, केन्ना उलोवप, कित्या खातीर उलोवप, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी म्हणजे कितें जाल्लें आसा न्ही, ह्या सगळ्यांक तांकां फुलोवन धाडिल्लें आसा. जर फुलोवन जर धाडूं ना जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें, येवन देवळान सांगचें, आपल्याक बळजबरीन हाडूं ना म्हणून. हेवूय म्हाका तांकां चॅलेंज आहा, कारण हेवूय तितलेंच एक्सपोज जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांवें परत एकदां सांगता, हांव पक्षा खातीरूय आसा, समाजा खातीरूय आसा. कारण हेजे पयलू आमी काम करून दाखयलेलें आसा आनी फक्त म्हाका हो समाजा खातीर हांवें इतलेंच म्हणिल्लें आहा. ह्या समाजा खातीर गोविंद गावडेन 2 म्हयने कादय भोगिल्ली आसा. ह्या समाजाची दुख्ख हांवें पळयलेलीं आसात. एकंदरीत बहुजन समाज कसो रडटा तें अजून हांव पळयतां. आनी म्हणून हांव म्हणटलो, भारतीय जनता पक्षाचें किंवा बाकीचे सगळे पक्षांचे कॉन्स्टिट्युशन जें आसा, प्रत्येक जाणा कितें आसता की बारीक लोकांक म्हाका वयर काडपाक जाय, बारीक लोकांक म्हाका वयर काडपाक जाय. आमकां अंत्योदय तत्वाचेर जर शेवटच्या भुरग्या लोकां कडेन जर पावपाक जर जाय जाल्यार ह्या लोकांच्यो वेदना, ह्या लोकांच्यो भावना आज समजून घेवन त्यांच्या खातीर काम करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तेन्नाच आमी राष्ट्र किंवा गोंय किंवा आमचो देश जो आसा पळय न्ही तो बलशाली जावपाक शकता. होय विशय आमकां तितूंतल्यानच घेवपाची गरज आसा. आनी हांव म्हणटलो, म्हणून खंय जालो प्रत्येक जेन्ना समाज जेन्ना मोठो जाता त्या वेळाचेरूच सगळो देश मोठो जावपाक शकता. आनी प्रत्येकाक कोणीनूच सांगचें, थोडे लिपोवन उलयतात रे की आमी समाज करनात, आमी समाज करनात.
समाज बरेचशे जाणांक मोठो किडो आहा, भितरल्यान सगळें करता, भायल्यान कितें कितें आमी साव, आमी उघडपणान उलयणारे मनीस. कारण त्या समाजाची दुख्खां हांव रडटा आसतना हांव पळयतां. आनी हांव स्वार्थी मनीस न्ही. म्हाका दिसता गोंयांतलो एकमेव आमदार आहा एसटी समाजाचो हांव उलयतां, ज्या आमदार जावन मंत्री जावन सुद्दां ह्या समाजाचें काम नेटान मुखार आयचे घडीक हांव सांगता तुका, फाटल्यान जे कोण आशिल्ले नाशिल्ले तें म्हाका खबर ना, आयचे घडी सांगता हांव सदांच पक्षाचें काम करतां आनी समाजाचें खंय खंय वचून. आनी तो बीन कितें भाशणां ठोकिना, ती मिटिंग्यो त्या ग्रामीण भागांनी वता, गांवांनी वता. म्हणून हांव एक गोश्ट सांगता, ह्या लोकांनी तें काम करचें आनी मागीर येवन उलयचें. आनी प्रत्येकाक अधिकार आहा. जशें आमी पक्षाचें काम करता, म्हजो पक्ष हो असो, म्हजो पक्ष तसो, तशें समाजाचे म्हजे पक्षा कडेन हांवें किंवा म्हजे सरकारा कडेन हांवें हें मागिल्लें. पक्षा कडेन कोण हितून पक्षाचें मात सुद्दां काडीचोय हांगासर उल्लेख ना. हांगा येयला सरकार, सरकारा कडेन जें दुखणें आहा तें तेंच्यांनी मांडिल्लें आहा. तें दुखणें आज पयस करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. ही जबाबदारी ह्या सगळ्यांनी घेवचें अशें म्हजें शेवटचें नमळायेचें मागणें जावन आसा.